शंकर गावकर, गावकरवाडा भुईपाल. या शेताक म्हाका सांग कितली वर्सां जाली तूं आतां शेत पेरता? म्हाका जाता जाली 70 वर्सां, म्हणजे 40 वर्सां तरी आमकां हे शेत आमी करता. तेच्या पयलीं आजो पणजो आमचो करतालो. आतां हे शेत आमी करता. आमचे भुरगे हेच्या फुडें आतां नातरां पंटरां आनी कोणी करपाचें न्हू अशें. न्हू म्हाका एक सांग पण बाबा, आतां सगळ्या लोकांनी चडशे लोकांनी शेतां सोडल्यात. तुमी शेत बंद केल्ल्या काय कंटिन्यू तुमी पेरीत आसले? आमी थोडे दीस म्हणजे कितें जालें, जोत नासलें तेका लागून 1-4 वर्सां बंद उरलें आनी आतां चालू केलां आमी. कित्याक लागून हें कितें आहा, सगळें आतां जालां तें साऱ्याचें. तेका लागून आमी आतां कितें केलां, आपलें म्हणून इल्लें आसलें जाल्यार कितें जाता, समज 1-4 म्हयनेच आपलें जेवण जालें जाल्यार तितलो पयसो बचत जाता, जाल्यार एक समज कमी जाता अशें धर. पण कितें आसा, हें शेत म्हणून कित्याक करपाक जाय तर आतां समज आमी सगळ्यांनीच शेतां सोडलीं. समज आमच्या आतां 70 जावं गोंयांत आतां चडशांनी शेतां सोडलीं. आतां हेच्या फुडें समज भायले आसा ते येयना जाल्यार गोंयकार काय खातले, पयशे खावंक शकता ना. आनी अशें आसा, शेतां करूंकच जाय अशें. पण शेतां केली म्हणून कित्याक, शेतां करतल्याक हे गव्हर्मेंट काय दिना, ना करता आनी तांकां दिता, म्हणजे हाचो फायदो मेळटा. कळ्ळें न्हू. आतां तांदूळ फुकट दिता म्हणजे ना करता ताका फायदो न्हू. आमी शेत करून काय फायदो ना हेचो अशें. म्हाका एक सांग बाबा, आतां हे लोकांनी शेतां कित्याक लागून सोडली अशें तुका दिसता? लोकांनी शेतां सोडली म्हणजे आतां एक काम सर्विश्यो जाल्यो आनी हे तांदूळ फुकट मेळटा, पगार मेळटा, तेका लागून ही लोकांनी शेतां सोडली. कळ्ळें न्हू. आनी कांय ना. तुमकां कितें दिसता, जे आतां युवा पिढी ना तेंच्यांनी शेता कडेन वळचें काय ना? आतां कित्याक सांग, आतां गव्हर्मेंटान इतल्यो एग्रिकल्चराचेर हे स्किमी दिल्या आनी कितें दिल्या, तर तुका कितें दिसता की ह्या भुरगे आतां जे तरूण पिढी आहा तेणी येवचें ह्या शेता कडेन? आतां कितें आहा, तरूण पिळगे शेत करपाकच जाय. कित्याक करपाक जाय तर फुडें समज म्हारगाई समज वाडत गेली, कळ्ळें न्हू. आतां 100 रुपया किलो तांदूळ आहा ते फाल्यां 500 रुपया किलो जातले आनी पगार तातूंत कमी जातलो. गव्हर्मेंट कितें तुका पगार वाडोवन दिवंक शकना, जे ते लेवलाचेरच दवरतलो न्हू. त्या पगारान तुजें भागचें ना, तेन्ना फाल्यां कितें शेत करचेंच पडटलें तुका एका टायमाचेर. वयले समज बंद जालें जाल्यार हांगासर कितें खातले गोंयकार? कांयच खावंक शकना. तर तेका लागून हे शेतां आपली प्रत्येकान करची अशें आमी म्हणटा. पण लोक म्हणटा की तुका जाय जाल्यार कर, आमकां कित्याक जाय, पडलेलें ना. आमचें पोट भरतात, गव्हर्मेंट पयशे दितात, जावं तांदूळ फुकट दिता, म्हणजे हेचेर अर्थ कितें जाला, फुकट मेळटा इतलें खावंक सोदता आमी. कळ्ळें न्हू. मेहनत करून खावपाक जाय, तेकाच मनीस म्हणटा. आनी जेन्ना शेत म्हणजे कितें, हे जिवनाचें जिवन खेच्या वरसून जगता. आमकां आतां फाल्यां गणपती आमी चतुर्थी पुंजलो जाल्यार आमकां मेन कितें जाय, भाताची केसरी जायी पडटा. कित्याक लागून ते न्हंय म्हणून आमकां करचें पडटा. तेका लागून हे गणपती विसर्जनाक लागून आमकां चालूच दवरचें पडटलें. कित्याक लागून तर गणपती विसर्जनाक आमकां जेन्ना भाताचें हें जाय पडटा पशू, तेन्ना आमकां तो जावच पडटा. तुका आमी भाशण हाडटले ना. गोंयांत ना जाल्यार कोणाक जाय आसत समज करता हेचे कडेन तर विकतो तर हाडून दिवचो पडटा. पूण जाय पडटा तें. तेका लागून हें चालू दवरपाक जाय. पूण आमचे गोंयकार आतां तशें ना. कळ्ळें न्हू. कोणाक सांगशीत जाल्यार फुडले मागीर सांगता तूं जाय जाल्यार तुका कर, आमकां कितें आहा, तुका पडला जाल्यार कर. तुमी पळयतात GNH. Lectures, hangouts, late night reels, मस्ती वाले ये अपने wheels. पहले प्यार की पहली ride, slowly slowly matching vibe. Activa, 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 first love बोले तो Activa. आओ करें try एक नया path, click your first, make your mark. New friendship का पुराना यार, let's go cruising in a new avatar. La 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 la, smart key and smart away. Go freewheeling and fly away. Activa, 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 first ride बोले तो Activa. Life को go new start, make a move in the world baby. Smart, हर सफर का happy part. Activa, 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 Activa. Scooter बोले तो Activa, scooter मजे Activa.